दुसरो विचार चल्ला पळय काम आउटसोर्स करपाक नगरपालिका घरकान्नी घेवप ना हेचेर विचार चल्ला कारण वर्कर काम करिना म्हणून एक कंप्लेन एक जातल्यान सरकारान विचार करचो पडटा की आउटसोर्स करप बरें म्हणून कित्याक आमकां गाडी येवपाचो खर्च ना पेट्रोलाचो खर्च ना मेंटेनन्साचो खर्च ना वर्कर एम्प्लॉय करपाचो खर्च ना आमी थारायला की आता न्यू वेकन्सी क्रिएट करप ना न्यू वेकन्सी क्रिएट करप ना बरी गजाल ह्या एसोसिएशनान घडोवन हाडल्या ती म्हणजे हो कार्यक्रम हो फेलिसिटेशन प्रोग्राम आणि हो फेलिसिटेशन प्रोग्राम करता आसतना खूबशे आमचे जे स्टाफ असले रिटायर्ड तांकां पळोवपाची संदी आमकां मेळ्ळी आसा। नगरपालिका स्टाफाक कॉमन कॅडर लावपाची खंय सगळ्या आमदारांची तयारी आसा। पूण एक प्रॉब्लेम आसा ताका लागून सरकाराचेर प्रेशर आसा 14 नगरपालिकेचे 14 आमदार हांव धरून विचार करता की स्टाफाचो कॉमन कॅडर करचो हे सगळे आमदार मान्य करता म्हाका वर्कर स्टाफ तांकां आयकना स्टाफ आयकना कारण तांकां ट्रान्सफर ना म्हणजे काम करिना कामूय करिना आनी एटेंडन्स सारकें करिना दोनूय सायडीचे प्रॉब्लेम आसा म्हणून हेजेर गंभीर विचार चल्ला कॉमन कॅडर करपाचो स्टाफाक दुसरो विचार चल्ला पळय काम आउटसोर्स करपाक नगरपालिका घरकान्नी घेवप ना हेचेर विचार चल्ला कारण वर्कर काम करिना एके वटेन पालिका कामां करूंक सरकारचो फंड पावना म्हूण बोवाळ मारतात दुसरे वटेन मडगांवची म्युनिसिपालिटी सरप्लस बजेटां करता एमएमसीन 7 कोटी शिल्की येणावळीचे बजेट पास केले येणावळ 75 कोटी खर्च खंय 68 कोटी We have finalized our budget. It is just a 6 or 7 crores surplus budget. On the receipt side, it is about 75 crores and expenses are about 68 crores. So just I think about 7 crores surplus budget, which is a very realistic budget. Lot of previous heads have been dropped, which were redundant. This time the only thing that we have kept a fund of about 15 lakhs for the disaster management. 50 lakhs main thing is for the maintenance of this heritage building and about 20 lakhs for the furniture and all that. So on the house tax and all this, that has been raised a bit. So largely there's not much of a difference, but it is, we have made it more realistic. पालिका खंय प्लास्टिकाचेर बंदी घालपाची आसा निर्णय जाला। The thing which I'm very proudly I would like to announce that we have given a notice of ban on the plastic of 50 microns and below. So we will come very, in fact the chief officer has assured the council that he will become very aggressive and harsh on those people who keep plastic and it will be implemented very strictly. Bureau report, Prudent.